सर्वेस्पर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची ही स्वार्थ त्या दिसा जेजू आणि ताचे शिश पैन करून येताना एक हळ्ळेक वचून पावले. थंय मार्था नावाचे एके स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो आनी तिका मोरी नावाची एक भयण आसली आनी ही मोरी सम्याच्या पांयासरशी बसून ताची शिकवण आयकताली. पूण मार्था जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सम्या, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला आनी हाचे विशयान तूं कांय खबरच नाय. तिका चिख्खे म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण जेजून जाप दिवन म्हळें, मार्था मार्था, तूं सबार संगती विशयांत कंतुस्को करून आसाय, पूण गरजेचें एक मात्र. आनी मरयेन तो बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो वांटो काडून व्हरचें ना. देवाचे उतर वगणे तुका ख्रिस्त. ख्रिस्त थंय मुगाळ भवन आनी भयणीनो, थोड्यो घडयो देवाचे उतार नियाळ करूंक आनी त्या देवाच्या उतरांचे सकत जोडूंक आमी प्रयत्न करया. हांवें वाचलें एक गडीत तुमच्या मुखार दवरून नियाळ हांव आराम करूंक कशी व्हरता. एक दीस चिकागोंतल्या इस्कॉलांत एक PTA पेरंट्स टिचर असोसिएशन ते कॉन्फरन्स आसलें आनी तांतूं भाग घेवच्याक एका भुरग्याचो बापूय वेता. पूण तो भुरग्याचो बापूय आपल्या भुरग्याच्या शिक्षकी कडेन उलोवंक सुरू करता आसतना ताच्या दोळ्यांनी दुकां भरून आयलीं आनी तो त्या शिक्षकी कडेन उलोवंक लागलो. तो सांगता, म्हाका तुवें बक्षूंक जाय, म्हज्या पुताचो म्हाका बरो मोग आसा, त्या देखून इस्कॉलांत कितें करता कशें करता पळोवया म्हूण हांव आयलो. पूण तो मुंदारसून सांगता, आपणाची पतीन आनी सौगां भुरगीं मात्र म्हज्या सांगाता नात. कशीं तीं आपणाक सोडून गेलीं तें तो सांगूंक लागलो. तो एकलो बिल्डींग कॉन्ट्रॅक्टर हो माणूस आनी अशें म्हणटा आसतना थोडे फावटी 16 वरांय वावर राती घरा वयताना लेट. कुटुंबा सांगाता वेळ करसूंक वेळ ना, ताका फुरसत ना. आनी अशें थोडें थोडेंच त्या कुटुंबा जिणयेंत हांव तो पयस सरता म्हणटा तो. उपरांत तो बेजारान सांगता, म्हज्या पत्नीक आनी भुरग्यांक बऱ्यांतल्यो बरो वस्तू दिवंक हांव सोपणेलो. त्या खातीर इतलें हांव ह्या राटावळीन बुडलो, ह्या वावरांत बुडलो. पूण तांकां कितें गरज आसा, न्ही जावन कितें गरज आसा ताचो म्हाका विसर पडलो. तांकां जाय आशिल्लें तांच्या सांगाता थोडो वेळ करसूंक, तांच्या सांगाता बसून मागणी करूंक आनी सांगाता जेवंक, आनी एका उतरान तांकां थोडो सांगात दिवन म्हज्या सांगातपणाचो संतोश ह्या कुटुंबांत तांचे लागीं वांटून घेवच्याक. पूण ह्या खातीर म्हाका फुरसत नाशिल्ली म्हणालो तो. मोगाच्या भवनांनी बिडीन असले नीज घडीत आजुनूय जायते कडेन आमी पळयता गी. आमच्याय कुटुंबांनी काय अशें घडटा गी. आमकां आमी विसान व्हरून पळोवचें गरज आसा. मोगाच्या भवनांनी बिडीन आमी कितें करता, आमचो धंदो, आमचो वावर
तांतू आमी इतले मेतेर जाता आनी इतले रोंबण आसता गी आनी कित्या खातीर आमी ते करता इतलो बरो वावरू ते आमी विसरता आमी जियेता पूण सोम्या खातीर आमी जियेना पयशांनी त्या मेळच्या वस्तू मरीपात त्या वस्तू फाटल्यान इतले आमी धांवता की पूण आमी विसरता जावयेत पयशांनी कितें मेळना ते पयशांनी मेळच्या वस्तू फाटल्यान धांवता पूण जायत्यो संगती पयशांक मेळनात ताचो विसर आमकां पडटा मग अशा भावनांनी बेनीनो आयचो वांजेल आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया आयकलो आमी तो मार्ता आनी मरियेच्या घरांत जाल्लें तें घडीत जेजू थंयसर वेता जेजू बरो सत्कार दिवचो ही एकच आशा मार्ताची कित्या आपणाच्या घरांत आयल्या तो आयला देखून हांवें ताका सुदारसूंक जाय पूण कित्या खातीर जेजू आयला तें ती विसरता फुकाट्या कितें जेवण मेळटा म्हण तो येवंक ना बदलाक आपल्या इश्टान सांगता थोडो वेळ करसूंक तो आयिल्लो मग अशा भावनांनी बेनीनो थोड्या वर्सां आदीं आमी ल्हान आसतना जावयेत थंयसर जेजून जर तर सांगिल्लें हांव घरा येता म्हणून आमची माय कितें करती तें आमी एक नियाळ क्रियेत पिंत्रावयेत खंडी जावन पयलेंच ती घर नितळ करती भुरग्यांक सांगती आसली तो वावर करूंक आनी आपल्या घोवाक कितें वरवीं जाय तें हाडूंक सगळें पयलेंच मारता बरी करन सगळीं सर बरें करन जेजूक राखून रावती आनी जेजू येता आसतना सगळीं थंयसर घरांत बसून जेजू सांगता उलयती कोण ना कित्याक आमी पाद्र्याक थोड्या घरांनी भेट दिसता आसतना पयलें आमच्या पाद्र्या पावट बेजमेंत येता आसतना हांवें पळयलां पयलींच्या काळार ह्या घरा विजीट येता आसतना सगळो लोक थंयसर रेडी पुरा तयार जावन ह्या भेट दिवंक येता आसतना थंयसर सांगनासतना गेल्यार थंयसर आयली पूण आतां विशय इतलो दुसरे थंयसर आमी भेट दिता आसतना एकलो एका कुडांत आसता एकलो मोबायलारच कसरीक सुणो सारवांचें म्हणटा तशें करनासता आनी घरची बायल मनीसच तिका फोणायंक सुरू जाता सॉरी फात आत्तां म्हणून 2 मिनटां भायर गेली आनी एकलो कुडांत बसून वसरे तूं शिक रे आनी अशें म्हणून तांची राटावळ कोणायकी बसोवन आयकूंक बसा फादर म्हणटा तितलेंच आमी बसोय जाय थंयसर आनी इल्ल्या वेळान उठोवन फाटीं येवचें पडटा तली परिस्थिती पूण पयलींच्या काळार जर तर गेल्ले हांव खंडी जावन बरो सत्कार म्हणजे बरें बसून सगळे आयकतात आनी जेजू जर तर तसल्या घरांनी आयलो तर ताकाय तसलो सत्कार मेळटो मग अशा भावनांनी बेनीनो आदल्या त्या कुटुंबांनी वावरू आनी मागणे ह्या 2 संगती मध्ये बरें एक बॅलन्स आसलें म्हणून सांगयेत जायतीं भुरगीं थंयसर पूण थोड्योच सवलत्यो आमकां थोड्यांक कळीत आसा न्ही मस्त भुरगीं पूण सवलत्यो थोड्योच आसली पूण थंयसर ते समतोलन एक सांबाळची परिस्थिती आसली हे बॅलन्स्ड म्हणटात आमच्या आवयांक बापूय तशें समतोलन सांबाळूंक एक आदार जावन आसलो जायते फावटी मोगाचें आमच्या घरांनी जायतो वावर आसलो पुरासान फुरसत ना खंडीत पूण सगळे वावरो मूग दिलो वेळार घरा येयली बसलीं उलयलीं सांगता बसून घरा वेळार मागणें घरा सांगता जेवण तुमकां जायत्यांक तो उडास येवंक पुरो आज मोगाच्या भावनांनी भयणीनो परिस्थिती बदलल्या आयच्या दिसांनी सुलाबेन आमी हे सगळें विसरता उद्देश तो आमी कितें करता म्हणलें आमकांच विसर आमकांच उडास आसना विसरता आमी दुसऱ्या महाझुजा वेळार मोगाच्या भावनांनी बेनीनो एकलो तरणाटो सैनीक पॅसिफीक खुद्राच्या त्या दर्यांत थंयसर वावर करनासलो एका कुद्रार तसो वावर आनी ताच्या बेटवळे वेळार पुरसत आसतना तो आनी ताच्या संगाती उपयोंक वेतले ते एक सुरा जाग्याक वेतले थंयसर मस्त पात्रांनी आवरो जाल्लो जागो आनी असल्या जाग्यांनी ते उपेतात सोबीत गावन पूण उपेन येता आसतना नितळ उदक 10 फीट पोंदाय ती मासली दिसतली तितले नितळ
पूण मुंदारसून येत आसतना थंयसर रेवे वयर उदक इतलें खोदोळ 1 फीट पंदाय कांय दिसानातले तांकां. दुसऱ्या दिसा परत थंयसर येतना नवीच परिस्थिती, नितळ उदक. मग अशा भावनांनी बिनीनो कित्याक उल्लेख करता हांव, आमची मोत जायते पटीन त्या कोदळ उदका बरी जावन आसा. दिसपडटा जिवनाच्या राटावळींनी त्या वावरांत इतले आमी कोदळटा, आमकां कितेंच दिसना. सक्कडी आमकां कोदळलेल्या बरीच दिसता, सक्कडी घुसपट गोंधळच. आमचो शेवट, आमचो उद्देश, आमचे प्रायोरिटीज म्हणटात जिवितांत ते सगळे कोदळटा. देखून आमची मौल्य घुसपडटात. क्रिस्ती स्वार्थाची मौल्य असो विसर पडटा आनी ती आमच्या जिवितांत ना जातात आनी आमचें एक बॅलन्स म्हणटात, एक समतोलन ते नाश जाता. मगाच्या भावनांनी बेनिनो, आनी असल्या घुसपट गोंधळींत, असल्या कोदळलेल्या मोतींत जायते निराशपणाची वळख जातात. जायते समस्या रेवड घालना आसतात. कशें भायर येवचें कळी जायना. जायतो वावर, जायती राटावळ, पूण आनीक तृप्ती ना. वी आर नॉट हॅपी, नॉट कंटेंटेड. हे जायत्या घरांनी जाता, जायत्या कुटुंबांनी जाता. आनीक पावना, कितलें कळल्यारय पावना. आनीक जाय, आनीक जाय. देखून मौल्य नातली तसली जिणी, मागणे नातली तसली एक परिस्थिती कुटुंबाची. व्हॅल्यूज नात आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक ना. देखून तांकां शिकोवंक आमकां फुरसत ना. आज वायटाच्या वाटेन जायते सोमकोण आसात. मोगाच्या भावनांनी बेनिनो, अशें घडटना गरज कितें, आमी शांत थोडो वेळ रावूंक जाय. कोदळलेली मोत शांत जावंक सोडचें. हेच्या वांजेलांत आमी पळयता मोरयेन कितें केलें, जेजूच्या पांया तळी बसली. शांतपण हाडच्या खातीर, जेजूक आयकोवच्या खातीर थंयसर, आनी जेजूच्या पांया तळी बसून मागण्यांत ताका आयकोवन ती वेळ कशीताना तिका शांतपण मेळटा. कितें गरजेचें आनी कितें गरजेचें न्हय तें जेजून थंयसर त्या वेळार कळीत केलें. जेजून सांगलें थंयसर मार्ताक मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला. आनी मोगाच्या भावनांनी बेनिनो, आज जेजू आमकां तें आपयता तसलो वांटो विसरून काडूंक. दिसपडटें सोम्याच्या पांया तळी बसूंक आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी. तर मोगाच्यानो आमच्या जिविताचेर दिश्ट घालया, आमच्या कुटुंबाचेर दिश्ट घालया. इतली राटावळ खंडीत जाय आमकां, तितलो वावर आतांची परिस्थिती तशी आसा. आनी अशें म्हणटा आसतना मोत आमची चंचल जाता. आनी थोडे फावटी वावर मात ती कुशलकाय म्हणजे गम्मत मारचें तसली परिस्थिती कार्यक्रमां तांतू चड बुडोवन आसतात. देखून फुरसत ना आमकां. देखून मागण्याची संवय उणी जाल्या. वय जाल्यार वय म्हणा. जायत्या कुटुंबांनी आज सांजेची कार्य आयली बायसर गेली, थंय मागण्या आगी थंय ना, घरा येना, दोनी कडेन ना. आनी अशें म्हणटा आसतना तो कोदळलेली मोत त्या दिसा कोदळून आसता, तातूंत न्हिदोंक वेता आमी. आमकां मागणी ना, आमच्या भुरग्यांक आसा गी ते आमी विचारूंक जाय. पूण मोगाच्या भावनांनी बेनिनो, नव्यान तर आमी कितें आराम करयेत, नव्यान कितें आराम करयेत. आनी केदाळा फाल्यां परवां एका म्हयन्या उपरांत गी ना, आजच मोगाच्या भावनांनी बेनिनो, आज आमचें जिवीत हेरांक प्रेरण जावं दी. आजच साद्या मागण्याची रीत आमची. आराम करया आमी. आमच्या घरांनी सांजेर बसून मागणें करचें. देवाच्या उतरांक थोडो वेळ आमी दिवचें. राटावळ आसल्यार पुरासन जाल्यार सोम्या सांगता बसतना, भुरग्यां सांगता थंयसर सोम्याच्या त्या आजारपणांत बसतना आमकां शांतपण मेळटलें, आमची पुरासन वेतली. आज आमच्या भुरग्यांक आमची जायतीं वडिलां मागणें ना थंयसर. पयल्या कुंभाराची तांकां इगर्जेन वचून शिकोवंक नाच, पूण आमच्या घरांनी शिकयतात की कितले आवय बापूय शिकयतात आज. देखून भुरग्यांक कांय मागणी येनात, आयिल्ली मागणी विसरून गेल्यांत. आनी अशें म्हणटाना भुरग्यांक देवभक्त भिरांत उणी जावन आयल्या आनी भुरगीं आमची खंय पावतीत. मोगाच्या भावनांनी बेनिनो, आदी मागा मोत शांत करूंक कितली पुरासन जाल्यार कितले पयस इगर्ज्यो चलोवन गेली मिसाक. लाग्गी आसात आज इगर्ज्यो, वाहन आसात, पूण कितलो लोक उणो. आज आमची भुरगीं खंय गेल्यांत.
हांव पळयतां म्हज्या इगर्जेंत आनी जायते ह्या जागांची काल सांगाता मिटींग करतना आमकां कळ्ळें, आमी पळोवन आसा आयकून आसा, आमचीं भुरगीं नात, दवेची PUCची भुरगीं नात, तांकां आतां दोतोन कोणाक सुरू केल्या क्रिस्मसच्या भुरग्यांक आनी कोणाक ती मात्र शिवाय भुरगीं नात थंयसर. खंय येतात आवय बापूय खंय गेल्यात ह्या आमच्या भुरग्यांची जबाबदारी घेवंक. तर ह्या भुरग्यांक येवक्रिस्त मोगादार शिकोवचो. आमी कुटाम जावन मोगाच्या भवनांनी बिनिनो सांगाता त्या देव मंदिराक मिसाक वेच्या, आमी आराम करया, आमी हेरांक आमी सांगया, आमी प्रेरण जावया, कित्याक आमचो क्रिस्ती जिविताचो कायदो तो जावन आसा. आज आमच्या घरांनी तर भुरग्यांक सांगाता घेवन बसून मागणें शिकोवचें तांकां, आनी आमी तें मागणें म्हणचें. ह्या वरवीं आमची मोत शांत जातली. आनी एक विशय न्हिदोंक पेक्षा पयल्या मोगाच्या भवनांनी बनिनो पती पतीन आसात, सांगाता बसून मागणी करची ती बरी सवय करयेत. 1 या 2 मिनटांचो वेळ एकामेका खातीर मागचें, पतीन पती खातीर, पतीन पतीने खातीर, आनी तुमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यां खातीर. सांगाता हेर एक सादी रीत 2-3 मिनटांचो वेळ सांगाता थंयसर बसचें आनी बसून आयचो दीस कसो जालो आमचो विश्लेशण करचें एक घडीभर. त्या दिसान संतोष मेळ्ळो देवाक अर्गां दिवचें आमी. दुसरें, त्या दिसाची आमची बेजाराची गणीत आसली तितली बरी नातली परिस्थिती आसा ती कितें उगडास काडन कोणाय कडेन रागान उलयल्या, आमी राग दवरला, कोणें दुखयलां गे आमकां, आमच्या अस्कतकाय खातीर आमी बक्षणें मागचें, आनीक कोणें आमकां दुखयलां तांकां बक्षूंक आमी कुरपां आमी मागचीं, आनी जेजू कडेन थंयसर आमी उलोवचें. आनी तिसरें मोगाच्यान 3ऱ्या मिनटा वेळार फाल्यांच्या दिसाचें आमचें कार्य येवजें सोम्याक आमी समर्पणचें. कितें करूंक आसा, कितें कश्टाचें आसा आमकां कळीत ना, ह्या कळीत आसूं पुरो सोम्या कडेन आमी सांगचें. सोमी आमकां उजवाड दितलो, समस्या आसल्या तो निवारतलो, आमकां सकत मेळटली. तर बाबा भयणी नसल्या सादी मागण्याची रीत आराम करया आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या भुरग्यांक सांगाता मिसाक वची सवय परत आमी जिवी करया. परत मोगाच्यान वाड्यांत कितें विसरून गेलां या आमकां पयस पडल्या आमी जमत यो. सोमी आमकां फावो करून दी, नव्यान आराम करूंक आमच्या पिरगजांनी. देवाचे उतार थंयसर दिवच्याक सांगाता बसून मागणें करच्याक सांगाता ते देवाच्या उतरां खातीर आमी सोम्याचो सांगात बगून सोम्याक आमी सक्स आमच्याक. असो जाल्यार आमच्या जिणे मरिपात बरो वांटो विसरून काडून मोगाच्या भवनांनी बिनिनो खोदळलेली मोत शांत करूंक आनी जाय की सोम्याचे जावन आमी जियोंक सोमीस आमकां कृपा दिवं दी, प्रेरण दिवं दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.